नाशनला हांव विठ्ठल नायक प्रेसिडेंट. ह्या वर्सा जो आमी 12वो आमचो लोकोत्सव साजरो करता आनी न चुकता 12 वर्सां कंटिन्युअस आमी हो प्रोग्राम चालू दवरलेलो आसा. आनी त्या प्रोग्रामानसून आमी खंय तरी आमची संस्कृती सांबाळून दवरपाक जे सांस्कृतीक कार्यक्रम आसतले, जे सांस्कृतीक खाद्यपदार्थ आसतले, हे खंय तरी सांबाळून दवरपाक हो आमी प्रोग्राम चालू दवरलेलो आसा. आनी त्या हितूनसून जे आमी जे कितें पिकावळ करतात ती खंय तरी लोकांनी पळोवची ह्या हेचे वरसून आमी खास करून हे हांगासर 3 दिसाचो प्रोग्राम दवरलेलो आसा. तितून तिसरो दीस आसतलो आमचो 19 तारीख. त्या हेका आमी बार्देजांतली 13 स्कुलां इनवायट केल्ली आसा. त्या हितूनसून 300 भुरगीं येवपाची आसा. आनी तांकां सगळ्यांक जी आमी वर्कशॉप दवरलेले आसा हांगा टॉक आसतली जी कशी माती तयार करप, माती तयार करून वाफे कशे तयार करप, त्याचे वरसून ती भाजी कशी लावप, हे सगळें तांकां आमी हांगा ट्रेनींग दिवपाचें. आख्खो दीस 19 तारखेचो तो आमकां स्पेशल आमी भुरग्यांक लागून दवरलेलो आसा. ताका लागून हांव मागतां सगळ्या स्कुला कडेन जे आमी इनवायट करतले तितल्यानी हांगासर न चुकता येवचे. आनी जशेंच आमचे प्रोग्राम सुद्दां आसतलो ते सगळे गांवच्या लोकांनी जे आमचे गोंयभर लोक आसतलो ते लोकांनी सगळ्यांनी न चुकता येवन हे आमी जे फार्मर्स क्लबान म्हाका दिसता खंय तरी गोंयान आख्ख्या गोंयान म्हाका तरी दिसता की बार्देजान तरी असले प्रोग्राम खंय तरी फार्मर्स क्लब हो घडयना आसतलो जे आपल्या ताकतीचेर. ते आमी खंय तरी आयज 12 वर्सां चालू दवरलेलो आसा. तेन्ना सगळ्यां कडेन मागता येवचे आनी आमकां बरो हातभार लावचो, येवचे, आमची सवाय वाडोवची. 17 तारखेक कितें कार्यक्रम पयल्या दिसा? पयलो दीस आसा तो 17 तारीख शेनवार आनी 5 आमचे कलंगूटचे आमदार मायकल लोबो यांच्या हातीन उक्तावण जातलें. दुसरे दिसा ते आमी प्रोग्राम दवरलेलो आसा द गोवन ट्रेडिशनल फूड कल्चरल फूड फेस्टिवल हे दवरलेले आसा. आनी तेचे उक्तावण करतले आमचे गोंयचे ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे. आनी तिसरे दिसा आसतले आमच्या वांगडा जे आमचे सागर साळगांवकार जे आमचे एक्स पंच आसा बस्तोरा पंचायतीचे हे आसतले. ते कितें आधी आमी मातयेचे कुडे सगळे हांगासर डिस्प्ले दवरतात. हय ते हांगासर करतात आनी तो दिवली पेटोवपाक. आनी ट्युरिजमाच्या अंडर आमी हें केल्लें आसा.